नमस्कार पोया प्रूडेंट खबरो हेडलाइंस ब्रॉट यू बाय एमवीआर होम्स बियॉन्ड लग्जरी। मुख्यमंत्र्याच्या आदेशा उपरांतूय बॉर्डरीचेर नुस्त्याचे चेकिंग नाच चेकिंग करपाक जमूंक ना, परमिसेबल लिमिट न्ही, सेफ लिमिट खुद्द एफडीए संचालकान केले मान्य। नुस्त्यान फॉर्मेलिनाच्या प्रकरणान काँग्रेसीचो एफडीए संचालकाक घेराव, रिपोर्ट बदललो कसो, फाटली कितली वर्सा चेक करताले काँग्रेसीचे एफडीए संचालकाक प्रश्न। लोकसभा वेंचणुकेच्या प्रचार सभांक मुख्यमंत्री पर्रिकर पहिली भशेन वचचो ना, बीजेपी मंत्री आमदाराच्या बसकेन स्पष्ट। भायल्या राज्यातल्यान येवपी नुस्त्याचे चेकिंग करचे म्हण खुद्द मुख्यमंत्र्याच्या आदेशाकूच कोयराचो वालोर। मुख्यमंत्र्याच्या आदेशा उपरांतूय एफडीए भायल्यान येवपी ट्रकांतले नुस्तें टेस्ट करूंक ना, आनी ही गजाल खुद्द एफडीएचे संचालक ज्योती सरदेसायानूच ऑन कॅमेरा प्रुडंटा कडेन मान्य केल्या। परमिसिबल लिमिटाच्या जाग्यार सेफ लिमिट टर्म वापरिल्लो जाल्यार बऱ्याक पडपाचे अशें सरदेसाय म्हणटा। ब्रेस्तारा सुरू जाल्लो नुस्त्यांत फॉर्मलिनाचो बोवाळ तेंगशेर पावतकीच मुख्यमंत्री मनोहर पर्रिकर आयतारा मदीं पडलो। आपूण जातीन ह्या गजालींचें निरीक्षण करतलो म्हूण तो उलयल्लो। राज्या भायल्यान येवपी ट्रकांचें टॅस्टींग करून दोशी सांपडल्यान ते सीज करपाचे आदेश पर्रिकरान दिल्ले, मात एफडीएचे खंय अजून प्लॅनिंगूच चालू आसा। हय, सध्या आतां आमी ऑलरेडी सॅम्पल्स काडपाक चालू केला। शेनवारा परत म्हापसा मार्केटांतल्यान सॅम्पल हाडली, आयतारा परत पणजे मार्केटांतल्यान सॅम्पल हाडली, आनी आजूय आमी दिवचलच्या मार्केटांतल्यान सॅम्पल्स हाडल्या आनी आमचें टॅस्टींग चालू आसा अशें। आनी हें टॅस्टींग आमचें चालूच आसतलें आनी बॉर्डराचेर वचूनय आमी सॅम्पल हाडटलीं आनी आमी हें टॅस्टींग आमी वचपाचीं आसा। आमचो प्लॅन आमी आतां प्लॅन करता केन्ना केन्ना खंय वचपाचें आनी त्या प्रमाणे आमी वतलीं। परमिसिबल लिमिटाचेरूय ज्योती सरदेसाय उलयली। परमिसिबल लिमीट हो शब्द वापरलो आनी बोवाळ जालो, त्या जाग्यार खंय सेफ लिमीट हो टर्म वापरपाक जाय आसलो म्हणून तिनेंय मान्य केलें। फॉर्मेलीन जें आसा पळय तें जेवणाच्या खंयच्याच पदार्थान वापरूंकूच शकना, म्हणटकच फॉर्मेलिनांक परमिसिबल लिमीट आसपाचो प्रश्नूच ना। आमी जें म्हणलां पळय परमिसिबल लिमीट, दॅट इज फॉर्मालडिहायड कंटेंट इन फीश। आतां हें फॉर्मालडिहायड म्हणटा पळय तें नॅचरली फिशान थोड्या प्रमाणान आसता, म्हणटा आमकां जेन्ना ते रिजल्ट 0.5 PPM मेळ्ळे तेन्ना आमकां ते आमी ते परमिसिबल लिमीट अशें म्हणलें, म्हणजे इट इज द सेफ लिमीट। एक एकदां कितें आसता न्ही, आमी आमच्या टॅक्निकल टर्मिनॉलॉजीचेर वता की बाबा ताका लागून की हांगा भितर आमच्या पब्लिका भितर एक जे गैरसमज जालो की आमी जर तेन्नाच परमिसिबलाच्या जाग्यार जर द सेफ लिमिट्स म्हणिल्लें न्ही जाल्यार वो इश्यू जावचो नाशिल्लो अशें दिसता। स्पॉटावेली टेस्ट ही इंडिकेटिव आसता, तातूंत सगळ्याच कंपोनंटांचो इलिलस्ट दिसता। लॅबांत केल्ली ती टेस्ट कॅटेगरी वायज आसता, त्या टेस्टींत खंय नुस्तें सेफ थारलें। स्पॉटार जी केली पळय तातूंत कितें आसता, फिशान एक ऑर्गेनीक कंपाउंड्स आसता कॉल्ड आल्डिहायड्स आनी ऑर्गेनीक ग्रूप म्हणटात ताका, तातूंत फॅमिली ऑफ ऑर्गेनीक कंपाउंड्स कॉल्ड आल्डिहायड्स आनी तातूंत फॉर्मालडिहायड एक इनग्रेडियंट। म्हणटकच जेन्ना आमी ते स्पॉट टेस्ट केलो पळय थंय कॅमिकल वापरून तेन्ना ते सगळेच डिटेक्ट जाले तातूंत, बट दॅट वॉज नॉट द कन्फर्मेटरी टेस्ट, दॅट वॉज ओनली अ इंडिकेटीव टेस्ट की हातूंत आसपाक शकता। आनी तें जर आसा फॉर्मालडिहायड जाल्यार कितले पर्संट आसा कितें तें चॅक करपा खातीर आमकां हांगा लॅबॉरेटरीन येवन टेस्ट करचें पडलें। सो लॅबॉरेटरीन आमी ताजेर एक म्हणजे एक्सटर्नली टेस्ट केले आनी प्लस भितर ताजे मास काडून भितर आसा काय म्हणून तें सगळें होमोजिनायज करूनय ताजेर टेस्ट केलें। आनी हांगा जर फॉर्मेलीन जाता आनी भायल्यान एक्सटर्नली लायिल्ले आशिल्ले डेफिनेटली आमकां रिजल्ट अबाव 4 PPM मेळपाचो एन्ड इन दॅट केस ते डिटेक्ट जावपाचे की बाबा हय हातून फॉर्मेलीन भायल्यान घाला। मुख्यमंत्र्यांचे आदेशा उपरांतूय तिसऱ्या दिसा ट्रकांचे चेकिंग जावंक ना, मात अजूनय पर्रिकर सांगता गोंयकारांक खंय वायट नुस्तें खावपाक दिवचो ना। गोंयकारांक दुशीत नुस्तें खावपाक दिवचो ना।
फुडाऱ्यांची आश्वासना आणि प्रत्यक्ष परिस्थिती हातूंत जमीन आसमानाचो फरक असा. लोकांच्या दबावाक लागून कांय जाणांची विधानां आता बदलपाक लागल्यात. मात फॉर्मेलिन लायिल्ले नुस्तें बाजारांत येवचें न्ही म्हूण ज्यो उपाय येवजण्यो जावंक जाय त्यो अजून पेंडींग आसात. ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट. नुस्त्यान फॉर्मेलिनाच्या प्रकरणान आता विरोधी पक्ष काँग्रेसूय आक्रमक झाला. काँग्रेसीचे आमदार कार्यकर्ते सोमारा एफडीएच्या ऑफिसांत पावले. ह्या वेळार जाल्ले चर्चे उपरांत संचालकाच्या जापेचेर काँग्रेस आमदारांनी असमाधान व्यक्त केले. दुसऱ्या वटेन बाणावलीचो आमदार चर्चिल म्हणटा, भायल्यान ट्रकांतल्यान येवपी नुस्त्याचे पयली कंपल्सरी चेकिंग जावपाक जाय आनी उपरांतूच ते बाजारान येवपाक जाय. पेडणे काँग्रेसीन पुलिशेन कागाळ केली. आम आदमी पार्टी कोर्टान गेल्या. आयटम फीश सगळे आम्ही दिला, म्हणजे रिपोर्टात आम्ही सगळे दिला. खंयची खंयची फीश टेस्ट केला, किती केला, ते सगळे रिपोर्ट असा. काल हांवें जे पब्लिक डोमेनान घाला ताजे सगळे इन्फॉर्मेशन दिला. सगळे जाग्या वयली सॅम्पल हाडून टेस्टिंग चालू असा आणि तातूनही आमकां खंयच मेळना. त्या दिसा आमकां मेळटले, त्या दिसा आमी कठोरातली कठोर कारवाई करतले. चर्चिल म्हणटा भायल्यान ट्रकांतल्यान येवपी नुस्त्यांचे एफडीएन पयली चेकिंग करपाक जाय. मुगेलो आता हेजे डिमांड, जो नुस्त्या ट्रक येता भायलो होतोच तो ट्रक पयलो एफडीएचे सातेक घेवपा जाय आनी तेजो मागीर बाजार हाडपा तो. आनी दुसरो म्हणटा तो जे पण मार्केट आहा होलसेल त्या मार्केटांत आमगेल्या गोंयकारांक थिंगा नुस्तें हाडपाक दिवपा जाय, बिजनेस करपाक. ते मार्केटाचे मेंबर आमगेले गोंयकारांक करपाक जाय. मार्केटा मेंबर एकलो मनीस कोता, तेगेले मनीस कोता कोण? इब्राहीम. आतां इब्राहीम म्हणटो कित्याक पयलो दिगांबरा हारलेलो, आतां विजया बार होचो गोवर्मेंट जालो ते बरो धांवतो आनी मानू प्लेट कोता. सो गोवर्मेंटान ह्या मनशाचेर दवरपा जाय, दोळ दवरपा जाय. जेन्ना तो आडमडो तेका जाय तेस हाडाय तो जाय तेस दिता. सो म्हगेलो सारको एक डिमांड आनी हांवें पयर एक सांगला आनी पयर म्हाका विजयान उतर दिलां की आपूण एक पाट गोंयकारांक घालता मरे थिंगा. कित्याक होलसेल मार्केटान म्हाका दाखोवं एकूय गोंयकार मेंबर जाले आमगेलो, सगले तेगेले मनीस. पेडणे काँग्रेसीन पुलिसेंत कागाळ केली. FIR कंप्लेन लॉन्च केल्ली आसा पेडणे पुलीस स्टेशन. गोंयाक जे आमी नुस्तें खातात तें नुस्तें खावपा सारकें योग्य आसा काय ना हो एक आतां एक प्रश्न निर्माण जाल्लो आसा. आनीक ह्या घटनेचे गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटी निशेध करता आनी मागता की निश्पत इन्क्वायरी जावंक जाय म्हणून आमी आयज हांगा कंप्लेन लॉन्च केल्ल्या पेडणे पुलीस स्टेशनार. तशेंच हांव सांगूंक सोदतां की आमकां गोंयकारांक भायले असले नुस्तें फर्मीन घातिल्लें नुस्तें आमकां अजिबात चलपाना आनी तें नुस्तें बंद करपाक जाय आनी गोंयाक
आमकां गोंयकारांक नीज गोंयकारांक प्रोत्साहन दिवन गोंयचें नुस्तें गोंयांकच मेळपाची योजना सरकारान करपाक जाय. सरकार खुबशे पयशे मोडटा आनी पूण तेजे सारके अंमलबजावणी जायना. आम आदमी पार्टी ह्या विशयाचेर हायकोर्टात गेल्या. ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट. घेऊया एक कमर्शियल ब्रेक. विक्रांत मॅनेजमेंट अँड टेक्नॉलॉजी NIOUS बोर्ड admissions open for 2018 to 2019. 7th, 8th, 9th fail can do 10th and 10th pass can appear for 12th standard. English speaking course affiliated from VITA. Hotel management crash course. Cookery course for housewives and students. 100% satisfaction and placement guaranteed. Available limited seats. Book your seats today. Visit us at Vikrant Management and Technology, office number 101. Nizmar Center, first floor, Atmaram Borkar Road, opposite Wisdom Book House, Panjim, Goa. Contact us. Many truths behind the history will make us marvel. Poppy, who has written the history of threefold umbrellas, have given us lot of wonders to protect the color and health of the skin. UVS coating, impermeable and water resistant WPWR cloth. To resist wind, windproof ribs. To resist rusting, Unichrome gold plating. Tube made with 100% high carbon steel. Poppy, the true history of threefold umbrellas. From the house of Shetty Group, Sham Shetty brings to you its new avenue, Sanskriti Retreat. Situated in the beautiful village of Torshe in Pedni Taluka, it offers stay options of 5 tents and 4 cottages with multi-cuisine restaurant and coffee shop. One has an option to relax in spa, swimming pool or have rainwater dance, a perfect place for get-togethers and bonfire. That's not all. Come explore the place with trekking, hiking, sightseeing, fishing, etc. at Sanskriti Retreat, NH17, Rajvelwado, Torshe, Patradevi, Petne. For bookings, call 8605855959 or 0832-220-4444. G-Wave on GBBN is an initiative of Government of Goa. G-Wave is a 10 gigabyte network offering bandwidth on demand, FTTH leased lines with 24/7 online support. G-Wave have direct links to popular content like Google, YouTube, Netflix, Limelight, Facebook, etc. Attractive plans with special discount and OTC waiver also available. G-Wave serves numerous prestigious events, currently partnered with ISL FC Goa, Serendipity Art Festival and Cricket League matches at GCA grounds at Porvori. After successful completion of FIFA Under-17 World Cup, IFFI International Film Festival of India, etc. We undertake quality internet services to the prestigious events in Goa, including BRICS Summit and BRICS Games. United Telecoms create a content delivery platform with GBBN for content required in the field of e-governance, e-health, education and citizen services. It is a surveillance capable network. E-health is already running in few hospitals. IP voice and video phone services to government offices are being successfully utilized on GBBN platform. G-Wave is having facility of customer care center in every taluka headquarter for the customer convenience. Also, subscribers can apply online to avail G-Wave services.